देवाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज साबताचो दीस, समयाचो दीस, समया संगत आम्ही मिसाचे बलिदान भेटयत असताना ह्या विविध त्या सांवा बसत आम्ही माग्या विशेष जावन जो कोण जनन दिवसाचेर शितात तांचे सांगात आम्ही संतोष पावता. क्लेमेंट डिसोजा मुलकी हांगासर तो सेवा दिता, ताच्या विशेष त्या सांवा खातीर आम्ही माग्या. तशेंच युजीन प्रवीण रास्किन्ना बँगलोरू, 8th बर्थडे जयप्रीत पॅट्रिक क्रास्ता बंटकल, ईथन डिमेल्लो बोरिविली मुंबई, राल्फ पॅट्रिक डिकुन्ना बोंदेल, मार्क मिरांडा बॉम्बे हांकां सगळ्यांक आम्ही जनंतीचे उल्हास पटयता. तशेंच काजारस दीस वार्षीक दीस वाचतल्यांकी आमी बरें मागता. देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां आनी महत्कार्यां देवाची विस्नार कुरपा अनुभव केलेली त्यांनी मागलेले उपकार दैवी कलो रित्रमंदिरच्या रेतेरीद्वारे मागण्याद्वारे हांगासर येऊन मागल्याद्वारे देवान फावो केल्या पासत. मेलवीन मेंडोन्सा आनी कुटुंब जेजूच्या बोपईत काळसाच्या मानाक अर्घ आनी होकळाप दितात. राजू मेंडोन्सा भाग्यवंत कुर्साच्या मानाक अर्घ आनी होकळाप दितात. पेरमु देता न्हू गिलबर्ट नॉरॉन आनी कुटुंब किन्नीगोळची देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. तशेंच वसंत मारिटा आनी कुटुंब बँगलोर तावन, डॉला मास्कारेनास चेंबोर, लुवीस नाजरेत होसबेट्टू, क्लेमेंट डिसोजा मुल्की, जानेट आल्मेडा मुल्की, फ्रांसीस डिसोजा बेलमण, फिलोमिना डेसा जेजूच्या बोपईत काळसाच्या मानाक ब्रह्मवार तावन जायती आशिर्वाद आनी बेसांवां मेळलेल्या पासत आनी विशेष कुटुंबाच्या सांद्यान थंय मेळलेल्या पासत. कृपा डिसोजा, तशेंच वियोला डिसोजा पुत्तूर, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या आनी पिडेस्त घरा आयला, आतां बरी भलायकी आसा. कॅन्सर आसा म्हूण सांगलें पूण आतां ती कॅन्सर पिडा ना म्हूण जालां देखून देवाक अर्घ आनी होकळाप. कश्ट अनवरां जायतीं आयलीं पूण देवान त्या सर्वांतलें देवान निवारलां. परिक्षा बरोवंक जायना म्हण चिंतल्या भुरग्यांक परिक्षा बरोवंक साध्य जालें. दैवी कलो रितन मंदिरांत विनवणी घाल मागल्या विनवण्याच्या सांद्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दूख आसली आंगांतली पयस सरल्या, कातीची एलर्जी संपूर्ण थरान गूण जाल्या, आंगार सामकुळां आसली ना पयस जाल्यांत आनी जिरवणेचे समस्या आसले ते देवान गूण केल्यात. फायब्रॉयडाची समस्या गूण केल्यात. भुरग्याचे देणे जावंक जायते अडकडे आसले सगळे पयस करून आतां ती भयण गर्भेसीन आसा देखून देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. जागो नांवार जाला वेळार जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्या. भाव भयणी मदें जागो बऱ्या तरान वांट जाला दैवी कलो रेत्र मंदिरांत हे कुटुंब जावन रेतेर केल्ल्या द्वारे देखून देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होकळाप तुका सोमया जेजू, अर्घ आनी होकळाप तुका सोमया जेजू. आतां आमी विविध त्या सांवा बसत आमी माग्या. एग्जामांत डिस्टिंक्शन येवच्या खातीर म्हाका उलो दिला डीप ना पेरवायचो. तशेंच आलेक्स विक्टर हाच्या विशेष ते सांग बसत. जोसेफ अँटोनेटा क्रिस जेडन गोन्साल्वीस हाचे ते सांग बसून म्हाका उलो दिला. बरी भलायकी क्लबच्या बसत. मारिया मेंडोन्सा पिलार विशेष ते सांग बसून म्हाका उलो दिता. उल्हास फ्लेवी डिसोजा बसरू, तशेंच पैण बऱ्या तरान जावनच्या बसत. नेल्ली डिसिल्वा निड्डोडी बरी भलायकी क्लबच्या बसत. फ्लेवी गोन्साल्वीस पाडुकोणे सर वायटाच्या घोटापणाच्या दुश्ट शक्तींतले डेलिव्हरन्स सुटका मेळच्या बसत. लिन मिरांडा मुंबई सर अडकळी पयस सरच्या बसत. भुरग्यांचे रिजल्ट एग्जामांत बरें येवचें बसत. एग्जाम जातस नव्या बऱ्या विद्या संस्थांत तांचे MBBS या. तशेंच उंच शिकपाक बऱ्यांतलें बरें सीट मेळचें बसत. बरगांव वचोंक जावचें बसत. पासपोर्ट वेळार मेळचें बसत. ते कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचें बसत. जायत्या वर्सां जावन काम ना बरें काम मेळच्या खातीर दुबय गेल्या कामा खातीर थंय कामाची वेवस्था जावचे खातीर रावची वेवस्था बऱ्या तरान जावचे खातीर आर्थीक अडचणी पयस सरचें बसत. पडोन मार जाला पांय दूख आसा बॅड रेस्ट करूंक सांगला. तसल्या भयणीक आमच्या इमेल्डा साल्डाना मुलकीची मँगलोर रावता तिच्या बऱ्या भलायकी बसत. तिच्या त्या सांग बसत ही मागो उलो दिला. आनी या सर ते सांग बसो सांगाता मेळोन आमी माग्या. आयकमचें प्रार्थन येसोमया, आयकमचें प्रार्थन येसोमया. मरण पावल्या सर मलकड्यांच्या आत्म्याच्या सालवा सांग बसून माग्या. विशेष जावन देवादीन जॉन आनी मेरी सरावो निड्डोडी, देवादीन आयजक सिक्वेरा गडाडी, इमानुएल मुल्की, जॉन डिसोस आनी जोसेफ पॅट्रीक मुल्की. कुटुंबां सरलेल्या मलकड्यांचो उडास करता. जेसिंता माचादो मुंबय, देवादीन मॅगदलीन सिक्वेरा बंटवाळ, प्रकाश नाजरेत काणाजार, लुसी तेरेजा जोसेफ केपीटी मँगलोरू,
जनन दिस असो उडास करतात. देवादिन लिडविन पिरेरा मुंबई, देवादिन इग्नेशियस डेसा ब्रह्मावर, कॅरिन नथालिया सिक्वेरा किन्निगोळी, सेकंड डेथ ॲनिव्हर्सरी लुईस तावरो वकोला, मन्स माइन मास लॉरेन्स तावरो वकोला, फिलोमिना डिसोसा वकोला, विलियम आणि सेलिन मिनेजेस ब्रह्मावर, मन्स माइन मास लॉरेन्स तावरो संताक्रूज. ससना सो विषयव दी तंका ये समिया निरंतर प्रकाशन चेर फंगोदी समाधान इंदी विषय घेऊन देत आमे सरलेले अमरण पवले असमेस बॉर्ड तंजे आत्मे देवाच्या काकोदी समाधान इंदी विषय घेऊन दे आमे. चा पापा दया दाखय तो बिचिणी जीव कृपा लाभय बलिदान हे भेटो जिणी बदलो फावो करंका तू तुझ्या भुरग्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा, देव बापा सो मोग आणि पवित्रात्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो प्राजित काळासो पांचवो आयतार हाची लिथुर्जी आम्ही आता आचरण करनासाव. फाटल्या सभार दिसांत हांव न्हू आम्ही मागणे रजार कर्न दंडवण कर्न हेरांक बरें कर्न एक नवी जिणी जिवंक आमी प्रयत्न करून आयल्या. हांव देव आमकां आनीकय इल्लोसो अवकाश दिता. जर तर आमी आनीकय देवा तावन पयस आसांव एकामेकाचो मोग करूंक आमी आनीकय सुकोवन पडल्या हांव तर देवा लागीं फाटी येवंक एकामेकाचो मोग करूंक एकामेकाक बोगसून जिवंक देव तुका आनी म्हाका आयच्या दिसा उलो दिता. मोगाच्यानो आमच्या खालसा मनाचेर एक विशेष नदर आमी घालया. जर तर देवा तावन आमी पयस गेल्या तर ताचे बॉक्सानें मागया आनी एकामेकाचो मोग करूंक की आमी देवाचो आदार मागया. संगी म्हणया हांव पातकी सर्वदेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणी न्हू म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट कधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पक्कां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बहुड अपराध. ह्या पासून भगवंसान संकवार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्वार देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो. आमेन. सुमिया काकूत कर, सुमिया जिवंत देवा आमच्या मोगळा बापा मरणांतले जिवीत उपजोवचे म्हणू अगणीत जानव्यान तुवें येवजिले आनी जल्मीत पडलेल्या गोवांच्या खणा बरी तुजो पूत जेजू मरोन जिवंत जावंसो म्हणू तुवें थारायले. ह्या गुटाचो परिणाम कसो आमी सगळीं ताच्या मरणाचे उदंड पीक जावन आणि त्याच्या नव्या जिवितांतली नवी रचना कशी उपजोवंक आम्हा समेज सांग तूं फावो कर. आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्रात्म्याच्या एकपणांत
जियेता आणि राजवर्ष लयता ससनाच्या ससनात आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर असे म्हणता, येतेले दीस आणि त्या दिसांनी हांव इज्रायलाच्या घराण्या लागी आणि जुदाच्या घराण्या लागी एक नवो सल्लो करतलो. वो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांक आताक धरून भायर हाडले त्या दिसा तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या बरी न्ही, कित्याक तांणी म्हजो सल्लो मोडलो आनी हांवूस तांचो धनी म्हणून हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. उलयता तो सर्वेस्पर. ते दीस पावतस इज्रायलाच्या घराण्या लागीं वो सल्लो हांव करतलो. उलयता सर्वेस्पर. हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो, तांच्या काळजांचेर ते बरयतलो, हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी पोरजा जातली. तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सर्वेस्पराचे ओळखून घेया असें एकामेकाक सांगचें पडचें ना, कित्याक ती सगळी म्हाका ओळखतली. लाना तावणू वडा पर्यंत उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक हांव तांचो अपराध बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो उडास धरचो ना. देवाचे उतर. देवाचे उडकार. एक नितळ काळीज म्हाका रोचून दी देवा, एक नितळ काळीज म्हाका रोचून दी देवा. काकूळ दारा देवा मुजी काकूळ भोकण वळ्या देवा मुझे गुन्याव पोसून काड. धू तू म्हाका मुझ्या अपराधाच्या कतांतलो, नितळ कर म्हाका मुझ्या पातकाच्या चिकलांतलो. नितळ काळीच म्हाका रोचून दी देवा, आनी नव्यान एक दृढ मन म्हजे थंय आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडयनाका, तुजो पवित्र आत्मो म्हजे थावन काडण बरा नाका. तुजे सोडवणे सो संतोष परत्यान हांवें भोगी सोक, एक उदार मन दिवन म्हाका थीर कर. तेद्वा पापियांक तुजो वाटो हांव दाखयतलो देवा, आनी पातकी तुजेशी परत्यान येतले सायपा. एक नितळ काळीज म्हाका रोचून दी हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटोवंक सक्तेल्या लागीं बोब घाल आनी दुकां गळोवन
प्रार्थना आणि विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मनकुल्या कल्पना खातीर देवान ताची मागणी ऐकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोसलेल्या कष्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आणि संपूर्ण कयेच्या शिकाराक ताका उबारतस ताचे उतर पाळतेल्या समेस्तांक सासनाच्या तारणाचे कारण तो झालो. देवाचे उतर. देवाचे उडकार. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. दुवा प्रमाणे येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. आराधनाक मनन परबेक आयल्ल्या मदले थोडे ग्रीक आसलेले थांनी गालिलेयाच्या बेतसायदा गांवच्या फिलिपा लागीं येवन विचारलें, सायबा आमकां जेजू पळय जाय म्हणून आशा. फिलिपान येवन हे आंद्रेक कळयलें आनी दोगांयनी वचून हे जेजूक कळयलें. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, मनशा पुतान महिमा जोडची घडी आतां आयल्या. सत्यस्य हांव तुमकां सांगतां, गोवांचो खण मातयेन पडून मेल्ल्या खरीत तो एकोडस उरता. तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडवन घेता. जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जीवाचो द्वेष करता तो आपलो जीव सासणीक जिणेक सांबाळता. कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पटलाव करूं. अशें जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकी आसतलो. म्हजी सेवा करतल्यांक म्हजो बाप मान दितलो. म्हजे खाळेज आतां खंती बिरांतेन भरलां आनी हांव कितें म्हणू. बापा हे घडयेंतलो म्हाका निवार म्हणूंक गी, पूण हें सर्व सोसूं जाय म्हणूनच हांव हे घडयेक आयलां. बापा तुजें नांव महिमे वरीत कर. तेन्ना अंतराळांत हांव एक थाळो आयलो. हांवें तें महिमे भरीत केला. परत्यांनी हांव तें महिमे भरीत करतलो. थंय जमदारलो लोक हो ताळो आयकून घडघडो जालो. म्हणाले देवदूत ताचे लागीं उलयलो जाय जय म्हणून हेर म्हणाले. पूण जेजून तांकां सांगलें, हो ताळो जाल्लो तुमचे पासत म्हजे पासत न्ही. ह्या संवसाराची झडती जावचो वेळ हो. आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार सर्व मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलो. आपणाक कसल्या तराचें मरण भोगूंक आसा तें दाखोवन दिवचे खातीर ताणे अशें म्हळें. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका ख्रिस्ता. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. आयच्या किर्तनांत आमी गायलें, एक नितळ निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा.
आणि त्यांचं कीर्तन मुखार सुन म्हणता, खा कुलदारा देवा मुजी काकळूत कर, बो खणवळ्या देवा म्हजे गुण्याव पुसून काड, धू तूं म्हाका आपराधाच्या खतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हेंस आमी मागतां वैगिनी भावानो आनी भयणीनो, हर एक दिसा आमी कितें मागतां देवा लागीं, एक नितळ निर्मळ शुद्ध काळीज म्हाका रोसून दी देवा, कित्याक म्हजे सुस्तकी हांव कितेंच करूंक सकना. तुजी काकळूत म्हाका जाय, तुजी दयाळाय म्हाका जाय, तुजी कृपा म्हाका जाय, तुजी देणी म्हाका जाय, तुजी आशिर्वादा म्हाका जाय. ते दळा मात्र हांव देवाक मानता तसलें बरें जिवीत जियोंक सकता. मोगाचें न्हू आयच्या पयल्या वाचपांत जेरेमया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलें. अध्याय 30 आनी 1 आनी वाक्य खंय तावन 30 आनी 1 तावन 30 आनी 4 जेरेमया चॅप्टर 31 वर्सस 31-34. देवान मनशा लगीं जायते सल्ले केल्यात आमकां कळीत आसा. पयल्लो सल्लो देवान केल्लो कोणा लागीं? नोये लागीं. नोये नोये आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबाक देवान एका आर्का भितर वचोंक सांगलें, आनी तांणी एक व्हडलें आर्क बांदलें, आनी त्या आर्का भितर कोण पुरा गेले? नोये आनी ताचें सगळें कुटुंब, आनी थोडीं फुलां फळां थोडीं जानवरां पुरा घेवन ते दोनी भितर गेले, आर्का भितर गेले, आनी कितें जालें? निरंतरी पावस आयलो आनी सगळी पृथ्वीस नाश जाली, केवल नोये आनी ताचें कुटुंब आनी त्या बोटींत आशिल्ल्यो वस्तू मात्र जिवंत उरल्यो. आनी हें पळोवन देवूक आपल्या काळजांत दूख भोगता, तो खर गाता आनी कितें म्हणटा? पयल्लो आयतार, प्राजीत काळाचो पयल्लो आयतार पयलें वाचपांत आमी आयकलें देवान नोये लागीं केल्ल्या सल्ल्या विशयांत. जेनेसीस चॅप्टर 9 वर्सस 8-15, उत्पत्ती ग्रंथ 9 अध्याय 8-15. हांगासर नोये लागीं आनी ताच्या संतते लागीं देवान केल्ल्या सल्ल्या विशयांत आमी आयकलें. देव म्हणटा, आनी मुखार हांव असलो पावस वारें चड धाडचो ना, आनी म्हज्या सृश्टेक म्हज्या मनशा कुळाक हांव अशें नास करिसो ना. प्रेज द लॉर्ड, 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 हालेलुया, हालेलुया. ताच्या उपरांत दुसरो आयतार प्राजीत काळाचो पयलें वाचप, थंयसर आमी आयकलें देवान कोणा लागीं एक सल्लो केलो? अब्राहमा लागीं देवान एक सल्लो केलो. उत्पत्ती ग्रंथ 20:2 अध्याय थंयसर आमी वाचतां देवान अब्राहमा लागीं एक सल्लो केलो. अब्राहम आपणाक लाभलेल्या एकाच पुताक, पुताचें नांव कितें? इजाकाक बली भेटोंक म्हणून पर्वताक व्हरून गेलो, आनी ते दळा देवान ताका सांगलें, नाका तुज्या पुताक तुवें म्हाका बली भेटोवची नाका, कित्याक तुजो भावार्थ हांवें ओपून घेतला, तूं भावार्थी जावन जियेलाय, तुज्या एकल्याच पुताक समेत एक बली जावन भेटोवंक तूं मुखार सरलोय. म्हणटा आसतना तुवें तुजो भावार्थ उक्त्यान उसारलाय, मात्र न्हय तुज्या एकल्या सुपुताक एक बलिदान जावंक तूं मुखार सरलाय. आनी ताच्या उपरांत देव म्हणटा, तुजी संतत कशें हांव वाडयतलो? कशें? अंतराळाच्या सर नेकेत्रां बरी आनी दर्या देगेरासच्या
सर रेवे बरी तुझी संतत हांव वाडयतलो, बसयल्ल्या गांवांक हांव तुमकां वर्ण पायतलो. हरये कडेन आमी कितें आयकता देवाची मोवाळाई, ताचें बोक्सानय, ताची खणवळाई, ताची दयाळाई, ताचे उपरांत प्राजीत काळाचो तिसरो आयतार पयलें वासप थंयसर देव अनेक सल्लो करता. निर्गमन पुस्तक अध्याय 20:1-17 वळ हांगासर देव अनेक सल्लो करता. कोणा लागीं? कोणा लागीं? मोयजे लागीं. मोयजे आनी इज्रायल परजे लागीं देव अनेक सल्लो करता, नव्यान सल्लो रुपीत करता, 10 उपादेश तांकां दिता आनी तो तांकां म्हणटा, हांव सदांच तुमकां विश्वासी रावतलो, तशेंच तुमी म्हजे ते सदांच विश्वासी जावन रावा जाय, कित्याक हांव जावन आसा तुमचो देव. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी देव 10 उपादेश मोयजे मुखांत्र इज्रायल परजेक आनी आमा सोमेस्तांक तो फावो करता, आनी हे उपादेश कोण पाळटात तेणी जाय की देवाची परजा ताची भुरगीं म्हणून ते वळखोवन घेतात आनी देवाच्या वाटेन ते चलतात. मोगाच्यान सवतो आयतार, ताच्या उपरांतलो सवतो आयतार आनी थंयसर देव अनेक सल्लो करता. कोणा लागीं? सगळ्या इज्रायल परजे लागीं. सगळ्या इज्रायल परजे लागीं हे आमी वाचता. हांव दुसरो इतिहास पुस्तक 30:6 हांगासर आमी वाचता. हांव इज्रायल परजे संगी देव अनेक नव्यान सल्लो करता आनी त्या सल्ल्यांत देव तांकां आपूण तांचो मोग करता, हांव तांकां सदांच विश्वासी रावतां अशें म्हणून तो तांकां बसायता. जाल्यार मोगाच्या न्हू मुनीस पातकी सैमासो अस्कत तो जावन आसा. देव आपणाचो मोग उक्त्यान तांकां पासारता तरी मुनीस कितें करता? घडये घडये देवाच्या उपादेशान धांवन पयस वेता. कित्या पासत? ताच्या स्वार्था वरवीं, ताच्या आपले सिपणा वरवीं, गर्वा वरवीं, हंकारा वरवीं, मोसरा वरवीं मुनीस देवा धांवन पयस पयस वेता. आनी त्या वेळार देव अनेक विशेश सल्लो मनशा लागीं करता, ते आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. मुनीस देवा धांवन पयस गेल्यारी पातकांत संपटला जाल्यारी देव कितें म्हणटा? हांव तुमचे लागीं अनेक सल्लो करतां, नवो सल्लो करतां. आनी देव कितें म्हणटा? हांचो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. तेन्ना एकामेकाक शिकोवण दिवची गरज आसची ना. पळया देव कितें म्हणटा? एकामेकाक आमी शिकोवण दिवची गरज आसची ना. कित्याक सर्वेस्पराची वळख घेया म्हूण कोणेंय सांगची गरज आसची ना. कित्याक तीं सगळीं म्हाका वळखतलीं. ल्हानांत हांव व्हडा पर्यंत उलयता तो सर्वेस्पर. आनी देव कितें म्हणटा? हांव तांच्या काळजांत म्हजे उपादेश बरयतलो. खंयसर? काळजांत देव आपणाचे उपादेश
बरयतलो वैमोगाचनो आमकां कळीत आसा. आमी लागीं लागीं 40-50 वर्सांचे जाता जाता आसतना आमकां कळटा सत खंयचें फोट खंयची न्हीद खंयचें आनीत खंयची. आमच्या काळजांत देव आमकां जागोवन दिता. हेरांनी सांगा जाय म्हूण ना, ल्हानपणार आमी जशें इज्रायल पोरजा 40 वर्सां पयणार आसली तशें आमी लगीं लगीं 40 वर्सां जाता म्हणसर आमी एका तराच्या पयणार आसता. तेदळा आमकां सबारपोटी सत खंयचें न्हीद खंयची प्रामाणीकपण खंयचें आनी अप्रामाणीकपण खंयचें हें सगळें आमकां समजना. पूण आमी बुद्वन जावन वाडोवन येता येता आसतना आमकां देव आमच्या काळजांतच आमकां ती बरी खबर आमकां काळजांत घालता आनी आमकां कळटा कशें आमी देवाक मानवचे रितीन जियोवचें सतांनी तिच्या वाटेन आमी कशें जियोवचें. देखून सबारपोटी आमी कितें जाता आदल्या पातका वरवीं आमकां कितें येता एका तराची कांत उणी आमच्या काळजांत येता. द वॉयस ऑफ द कॉन्शियन्स आमच्या काळजांत एक कितें आसा कॉशेर्द आसा. ते कॉशेर्द आमकां देवाचो ताळो कितें म्हणलें उसारता आनी आमकां कळटा खंयचे वाटेन हांव सरल्यार हांव देवाक लागीं जाता. आनी तसो देव हांगासर म्हणटा जेरेमया प्रवादी 31-34 तो म्हणटा ते दीस पावतस इज्रायलाच्या घरान लागीं हो नवो सल्लो हांव करतलो उलयता तो सर्वेस्पर. हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो तांच्या काळजांचेर तें बरयतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. वय मोगाच्या न्हू आमी आमच्या काळजांत आसच्या अंतस्करणाचो आवाज निरंतरी आयका जय. अंतस्करण आमकां सांगता बरें खंयचें वायट खंयचें सर्वसामाक व्हरता तें खंयचें आनी आमच्या नासाक व्हरता तें खंयचें हें सगळें आमचें कॉशेट दीस आमकां सांगता. कित्याक थंयसर देव वस्ती करता आनी ताचो ताळो तो उसारता. आनी तशें आसतना हें हो नवो सल्लो देवान केल्लो आमकां तीन रितींनी अर्था भरीत जाता. पयल्या सुवातेर आमी देवा लागीं व्यक्तिगत संबंद दवरूंक शकता. पर्सनल रिलेशनशीप वीथ गॉड. देखून हांवें केदाळे सांगचें आसा आमी जेजू लागीं निरंतरी संभाशण करी जाय. सकाळीं आमी उठुल्ले तक्षणा कोणा लागीं आमी संभाशण करी जाय जेजू लागीं. राती आमी न्हिदोंक वयच्या पयलें कोणा लागीं आमी संभाशण करी जाय जें कितें आमी कुमसारांत याजका लागीं सांगता. आमचीं पातकां आमच्या काळजाचे आटे विटे आमचे अत्रेग आमचीं पातकां तीं सगळीं आमी हर एका दिसा कोणा लागीं उसारी जाय जेजू लागीं उसारी जाय. कित्या म्हळ्यार देवान आपणाचें मुखामळ जेजू मुखांत्र ताणें आमकां व्यक्त केलां आनी जेजू जावन आसा देवाचें प्रतिरूप. जाणें म्हाका पळयलां तो कोणाक पळयता म्हणटा जेजू बापाक देवाक पळयलां बापाक पळयलां. आनी जो कोण देवाची खुशी करता तो कंडी जावन म्हज्या वाटेन चलतलो म्हणटा सुमी जेजू क्रिस्त. जेजू जेरुजलेमाक पावल्लो. खंय पावल्लो जेरुजलेमाक पावल्लो. एक फेस्त आसलें जुदेवांचें फेस्त आसलें आनी त्या संदर्भी जेजू आराधनाक म्हणून जेरुजलेमाक पावल्लो आनी थंयसर थोडे ग्रीक मनीस
येवन जेजूक पळोवंक आशेतात. ग्रीस तुमकां कोत्ता आसा न्ही गे, ग्रीस देश तुमकां कळीत आसा. थंयचे लोक, थोडे ग्रीक लोक जेजूक मेळाचे म्हणल्यार उद्देशान थंयसर जेरुसलेमाक आयिल्ले. आनी ते वचून कोणा लागीं विचारतात, आमकां जेजूक पळोवंक जाय. कोणा लागीं फस्ट विचारतात? फिलिपा लागीं. आनी ताच्या उपरांत फिलीप कोणा लागीं वेता? आंद्रे लागीं वेता. हे दोगी जेजूचे लक्षिले शिस्त जावन आसले, फिलीप आनी आंद्रे. हांची दोगांयची नांवां ग्रीक भाशेंत हांव आयिल्लीं जावन आसात. कोणाची? फिलीप आनी आंद्रेची नांवां. मात्र न्हय, जेजूचे मरण पावल्या उपरांत हे दोगी जन ग्रीस देशाक वेतात. थंयसर जेजूची बरी खबर प्रगट करतात. मात्र न्हय, थंयसर ते मार्तीर जावन मरतात जेजू पासून. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. हे दोगी जण कोण? फिलीप आनी आंद्रे. हांचे लागीं कोण येतात? थोडे ग्रीक लोक येवन म्हणटात, आमकां जेजूक पळोवंक जाय. आतां हे ग्रीक लोक थंयसर कितें आयिल्ले आनी तांकां कित्याक जेजूक मेळोंक जाय आसलें, हें बारीक गरजेचें आमी समजून घेवंक जाय. आमकां कळीत आसा जेजू संवसारांत येवच्या की लागीं लागीं 400 वर्सां आदीं ग्रीस देशांत एक विशेश तत्वशास्त्री आशिल्लो. ताचें नांव जावन आसा सॉक्रेटीस म्हणून. तुमी आयकलां गी? आयकलां गी थोड्यांनी म्हणी. सॉक्रेटीस म्हणलो एक तत्वशास्त्री, फिलॉसॉफर तो जावन आशिल्लो. स्वताच्या सोदनेर तो आशिल्लो. अन्याय करच्यांक अन्याय करी नजो. सर्वांक तांचे हक्क मेळा जाय, सर्वांनी बरे वाटेन सला जाय, स्वताच्या नितीन सर्वांनी सला जाय म्हणून तो सॉक्रेटीस पेसाडून आशिल्लो. आनी ग्रीक लोकांनी ताच्या मतींतली चिंतना समाज समजवनात आनी ताका ताणी कितें केलें? वीक दिवन ताका ताणी जिवीशी मारलो. कितें केलें? वीक दिवन ताका ताणी जिवीशी मारलें. स्वताच्या वाटेर तो आशिल्लो. स्वता विशयंत तो संशोधन करनासुल्लो. आनी कशें हर एकल्यांनी न्याय नितीन जियेत, शोशण वळख जायनासतना जियेत म्हळ्ळ्या विशयंत तो तर्क करनासुल्लो. आनी तसल्या बऱ्या व्यक्तीक कोणें? ग्रीस देशाच्यांनी वीक दिवन जिवीशी मारलो. आनी हें ग्रीक लोकांच्या काळजांत आशिल्लें आमी एका बऱ्या व्यक्तीक कितें केला? नाश केला. एका बऱ्या व्यक्तीक, स्वताच्या सोदनेर आशिल्ल्या व्यक्तीक, एक विशेश ज्ञानीक आमी कितें केला? नाश केला. ताका आमी लागाड काडला म्हणलें. ग्रीक लोकांच्या मोतींत आशिल्लें आनी देखून ते अनेक बऱ्या शिकोणदाराच्या सोदनेर आशिल्ले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. अनेक बरो शिकोणदार देवा लागीं मनशाक वर्सो शिकोणदार सता नितीन जियोसो एक शिकोणदार हाच्या कितें करनासले? सोदून आशिल्ले. आनी तांकां कळटा, कोणाक? ग्रीकांक कळटा, हांगा जेरुसलेमांत एक व्यक्ती आसा. कोण? जेजू. देखून ते जेजू लागीं येतात. आनी जावंक पुरो तांच्या मतींत आशिल्लें, तांकां गोत्त आशिल्लें, जू देव लोक जेजूक जिवीशी मारूंक राखून आसा. कळीत आसा न्हय गे? फाटल्या वाचपांनी आमी पळयल्यार हर एका दिसा जेजू मदें आनी जू देवा मदें कितें जावन आसा? तक्रार जावनूच आसात. आनी हे ग्रीक लोक येवन जेजूक म्हणटात, जावंक पुरो सोम्या तूं आमच्या देशाक ये. खंय ये? ग्रीक लोक गांवाक ये. थंयसर तुका सुटका लाबतली आनी तुवें दिवचें तें दिवची ती शिकोवन आमी ओपून घेतले हांव म्हणून सांगूंक आयिल्ल्यात, जावंक पुरो. पूण त्या वेळार जेजू कितें म्हणटा?
मुनशा पुतान महिमा जोडची घडी आता आयल्या. जेजू कितें म्हणटा? मुनशा पुतान महिमा जोडची घडी आता आयल्या. मागीर मुखार सून म्हणटा, सतस हांव तुमकां सांगता, गोवाचो कण मातयेन पडून मेल्ल्या करीत तो एकोडोस उरता, तो मोरत जाल्यार यथेस्ट फळ दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता. जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेष करता तो आपलो जीव सस्नीक जिनेक सांबाळटा. हांगासर जेजू एक विशेष संदेश थंयसर दिता. जेजू म्हणटा, हांव हांगा तावन फळ न्हू दावाना, हांवें मोरोंक आसा. मनशाच्या सोडवणे पासत हांवें कुर्सार मोरोंक आसा, आनी कुर्सार मोरोन धन्या देवाक कितें करूंक आसा? ताच्या नांवाक वैभव हाडूंक आसा. मात्र न्हय, मनशा कुळा पासत तांच्या सोडवणे पासत हांवें मोरोंक आसा. जेजू फळ न्हू दावाना, पूण धैरान एक मेटकान मोरना कुशीन तो मुखार वेता. मोग अशें न्हू, आमकांय जेजून त्यास वाटेन सोलोंक उलो दिला. आमकां कळीत आसा, एक गोवाचो कण बरो सुकल्या उपरांत तो मातयेन पडा जाय. मातयेन पडून ताणें मोरोन ताच्या भितर आसलें तें जिवाळ संगत भायर येजय, त्या दाळा तो जायत्या रितीनी बरें फळ दिवंक शकता. तशेंच मोगाचें न्हू, तुवें आनी हांवें आमच्या स्वार्थाक मोरा जाय, आमच्या आबलेशीपणाक आमी मोरा जाय. आनी आम उरले खंयचे पदकां आसात? गर्व, अहंकार, मोसोर, जिद्द, बक्षी नासतना रावचें, ह्या सर संगतीक आमी कितें करी जाय? मोरा जाय. मेल्यार मात्र आमच्या जिवना मुखांत्र नवें जिवीत उपजातलें, नवो संतोश उपजातलो, देवाचें राज प्रसार जातलें. मोगाचें आमचें क्रिस्ती जिवीत अशें जाल्यार मात्र आमी आमचो आत्मो वांचोवंक शकतले. हांव देवान आमचेर वतुल्ल्या सर बेसांवा पासत ताका आमी अर्घां दिवया, आनी ताचे लागी मागया. सोम्या आमकां आमच्या भावार्थांत तिरासान दी, धैर्य दी, घटाय दी, बोल दी. सबारपोटी आमी तुज्या वाटेत हांव भोयस वेता, तुजो मोग आमी इनकार करता. तुवें दिवचे उपादेश पाळिनासतना तुका आमी अपमान करता. तुज्या वाटेन चलोंक आमकां आदार दी, धैर्य दी, भरवसो दी. भावार्थ तूं आमकां दी, भरवशान तूं आमकां सांबाळ, बरी पातयेनी तूं आमकां दी. सदांच तुजेर विश्वास दवर न्हू, तूं आमकां राखताय सांबाळटाय म्हणल्यार भरवशान जिवंक आमकां आदार दी. आमेन. मोगाचें उबें रावन आमचो भावार्थ आमी उसारया. एकास देवाक सत मानता, सर्पभेदार पाप तो सर्गा आनी प्रथमेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार. आनी एका सोम्याक जेजो क्रिस्ताक सत मानता, देवाचो एकलोच पूत तो सोर काळा आदी बापा थावन जल्माला, देवा थावन देव, उजवाडा थावन उजवाड, खऱ्या देवा थावन जल्लो खरो देव तो देवा थावन जल्माला. ताका रुसूंक ना, बापाच्याच सैंभासो ताच्या वरवीं सोर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासत आनी आमचे सडवणे पासत सरकार थावन तो देवलो, आनी पवित्रत्म्या वरवीं अंकवार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पौंस पिलाता खाल ताका कुर्सार मारलो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो, आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गांत सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो, आनी ताचे राजभटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्रात्म्याक सत मानता, ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुतातावन निपजाला,
बापा आणि पुता बराबर ताकाय समासरको नमस्कार आणि महिमा फवो प्रभात्या वरवी तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आणि धर्मदूता वरवी स्थापलेले देवसभेक सत्मानता पदकांच्या पुक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान असा म्हण मानता आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आणि ससनाच्या जिवीताक विश्वासून रवता आमेन. मोगजनो आमची सर तेसामा आमच्यो गरजो आता आम्ही देवा समोर दवरया. आमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगळा बापा तुझ्या पुतान घडिल्ली पवित्र सभा सलोन वरच्या मुखेल्यांक पवित्रात्म्याच्या पवित्रात्म्या वरवीं एकवटलेली पवित्र सभा भावार्थाच्या आणि मोगाच्या एकवटान बांधूंक बांधून हाडूंक तांकां पवित्रात्म्याच्या सत्तेन भरमण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. येवकरिस्ताच्या मेजा भावारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आम्ही सदांच तुज्या मोगान भरून तुझ्या उतरां प्रमाणे खरी ख्रिस्ती जिणी जियोंक तुझो आदर लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मौनपणी आमच्या सर कसकी गरजां पासून आम्ही मागया. सरस्पर देवा आमची मागणी आम्ही तुझे समोर दवरल्यांत जे कितें गरजेचें तुज्या उदार मनान तूं आमकां फावो कर हे आम्ही मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. दयाळ मोगाळ बापा पाती भरतरी आयल्याव हे घरी काणीक अर्पूंक तुका हाडून आयल्याव काणी कामची दयाळ मोगाळ बापा तरी आयल्या हे खरी काणी अर्पूंक तुका. म्हज्या भावानो आणि बहिणीनो म्हज्यान तुमचे बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर मागण्या सवें ते सावां सवें सर पोदेदार देव बापाक मानतात असले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखे पवित्र सभेच्या अदाबात सर्वस्पर मानून घेऊ. कणवळ्या बापा तुझ्या प्रितिवंत पुता जेजून आपल्या मरणाच्या मरणान तुका महिमा जोडून घेतली आणि ह्या खातीर तुवें ताका महिमेवंत केलोय. जेजूच्या मरणाचें बलिदान आमच्या हातांतलें आतां घेवन तुज्या नांवाचे महिमेक आमकांय ताच्या मरणासो वांटो दी आनी ताचे सांगता महिमेवंत कर. ख्रिस्त आमच्या सोम्यावर वी आमेन. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमेन. ती सर्वे स्पोरा थंय भोपारता सर्वे स्पोरा आमच्या देवाक दिन वसूया. पै अशे आमी करूंक फावो सर्वेस्पुरा पयत बापा सर पुदेदार आनी ससनाच्या देवा सरकारी आनी सर्वतैन जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो जमनींत पडून मेल्ल्या आनी नव्या जिवान उदंड पीक दिवन उपजल्ल्या एका गोवांच्या कणा परी तुजो एकलो सुपू तुजे जू कुर्सार मेलो आनी ताच्या अर्था बरीत मरणांतले संवसाराक संतोस हाडलेले सुबाम पीक उपजाले. तोस जालो नव्यान जिवंत आनी आमी ताच्या नव्या जिवांत भरलेली तुजी आपणायल्ली भुरगीं ताच्या संगता जीवन जातेल्या. देखून देवदूता बराबर आनी सगळ्या भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन
एकस्थळ्यान आमी गायतां बापा करस तूं पवित्र तुमसो सगळ्या पवितपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेनक स्मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जात आस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सगळ परगटुया जेजू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुनर जीवन पण आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सुम्या जेजू बापा जेजूच्या मरण असो आनी पुनर्जीवनपण असो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतले आमा सुमेस्तां पवित्रत्न्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पोरा अखे पृथ्वीमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या ज्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्म दुता आनी सर्व काळेन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सश्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्प द्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन
जेजून शिकले ते प्रार्थना आम्ही धैर्यान आणि भक्तीन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गिंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आणि आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस, आणि आमकां तळणेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली विघ्न अनवारांतली पिडे शिडेंतली आणि एकसरपणांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सवस काय शांती समाधान आमकां दी. सर्गींचे बागांनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे भरोशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आणि सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आणि महिमा तुझी सस्नाच्या सस्नाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल, आणि तुझ्या कुशळ मने तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ. तुझी येता आणि राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती पटोव्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भवनो आणि बहिणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. मोजे लाले तातुका मोजा मोगळ देवा, नाविशेव तुझे पगार माका, मोजा कर्या जीवा, मोजा कर्या जीवा. प्रार्थया सर्वेश्वर आमच्या मोगळा बापा, जेजून आपल्या जीवासो मोग केलो ना, पूण तुज्या आनी आपल्या मोगान कुर्सार आपलो जीव दिलो, आनी अशें ताणें आपणाक आनी आमकां तुजे मैमेवन तुजीवीत जोडून दिलें. आमी ह्या संवसारांत आमच्या जिवासो मोग करिनासतना तुज्या आनी आमच्या पेल्याच्या मोगांत आमचो जीव करसूंक जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणा वरवीं आमकां बोल दी. आनी हे परी जंय तो आसा थंय आमी ताचे शिस्त आसूंक, आनी तुजे मैमेवंत सुखेस्त जावं आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आणि सर पदवेदार देव बाप पुत आणि पवित्रत्म तुमचे आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोनेत ख्रिस्त देश शांती आणि मोगान तुमका धाडता. देवाचे खुशी वोताय घे क्रिस्त जो पाटलाप कर मोजो, आसात माटी कोल्या घोंटेर सुकल्या, पोन्ना माका सुवा करच्या मोजोशी जावच्या. खुशी वोरताय घे क्रिस्त तुजो पातलाप कर मोजो.